हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आज आशिल्ल मंडे आणि आज हांव गेल्ले सकाळी देवळाक ईश्वर आल्या, पण ते हांव कवर अप करूंक पावलें. मागीर आमी गेली बाळू मम्मा. मागीर खूब लेट जालो, 1 o'clock जाल्लो. खूब बरें दिसलें, मन एकदम तृप्त जालें सालें बाळू मम्मा वचून, बिकॉज खूब म्हयन्या नंतर गेलें हांव आनी खूब बरें दिसलें देवळा वचून. आनी मागीर हांवें केल्लें सांजच्या कोल्ड कॉफी. चिल्ड दूद आशिल्लें, सो हांवें कितें केलें, म्हाका चिल्ड पिवचें जाल्लें, सो कोको पावडर आशिल्लें, कॉफी आशिल्लें, सो हांव दुदा भितर कोको पावडर कॉफी घातलें आनी थोडें क्रीम घातलें आनी थोडें साकर घातलें आनी तें ब्लेंड केलें मस्त. आनी मागीर त्या ग्लासाक एन्जॉय केलें. ओके. आनी मागीर सांजच्या तशेंच मागीर घो जिमात पुरा थोडेशे जे आनी थोडे मशीन्स हाडचे आशिल्ले ते हाडूं लागेलो, बिकॉज आमी जीम अपग्रेड करूं लागलात, बिकॉज कॉम्पिटिशन बी खूब वाडलां आनी अपग्रेड इज नेसेसरी. आमगेर 3 floor जीम आसा, ते हांव बेगीन तुमकां जीम दाखयता. ते खूब बेगीन हांव ते जीम कवर अप करून दाखयता तुमकां आमगे जीम कशें आसा. आनी सांजचे हांवें केल्ले शाही पनीर टायपूच कितें तरी अशें. मागीर कढाई भितर घी बटर घातलें, मागीर बेलीफ लवंग आनीक मिरी घातलें आनी मागीर घातलें जिंजर गार्लीक आनी रेड चिली. आनी मागीर ते फ्राय केले नंतर मागीर घातले ओनियन्स आनी मागीर एक सायडीन हांवें थोडे बेसन रोस्ट केले. मागीर ओनियन जाले नंतर घातले कॅश्यूज थोडे रोस्ट केले. मागीर परतल्यान हांवें घातले टमॅटोज. ते जाले नंतर न्ही मागीर हांवें ब्लेंडराक घालून ब्लेंड केलें. पळया. आनी सायडीन मागीर बाय खेळटे आशिल्ले त्या किचनाक घातलें हांवें आनी परतल्यान कढाई गरम केलें, ते घी आनी थोडें ऑयल घातलें. मागीर परतल्यान बारीक चॉप्ड ओनियन्स घातले आनी मागीर मसाला घातले. हांवें शाही पनीर मसाला घातले, टर्मरीक घातले, सॉल्ट घातले आनी घातले मागीर कोरिएंडर आनी जिरा पावडर. मागीर आनी थोडें उदक घालून तें पयलीं इल्लें मिक्स करून घातलें आनी मागीर घातलें हें प्युरे आनी मागीर रोस्ट केलें तें बेसन आशिल्लें न्ही तें घातलें आनी मागीर इल्लेशें फ्रेश क्रीम घातलें आनी मागीर घातलें इल्लेशें बटर आनी मागीर कोरिएंडर लिव्स. वाव, खूब खूब मस्त जाल्लें, टेस्ट गेलो. इट वॉज रियली रियली ऑसम. हें करून पळया. ओके चलो. आनी लास्ट घातलें सॉरी कसुरी मेथी. चलो बाय बाय, मिलती है नेक्स्ट व्लॉग में. टेक केयर.